डिवचल बायपास म्हणजे आम्ही गोय सरकारच्या वतीन 4.5 किलोमिटराचो रस्तो 83 crores ऑफ रुपीज स्पेंड करून युनिक रोड हो बांधला. हा युनिक रोड इतक्याच खातीर सांगता की पुराय रोड जो आसा वो कॉन्क्रीट रोड आसा. फुडल्या 25 वर्सांक आमकां एकूय पैसे परत ह्या रस्त्याच्या मेंटेनन्साचेर खर्च करचे पडचे ना. ह्या रस्त्याक एक मेजर ब्रिज आणि एक मायनर ब्रिज आसा. ह्या रस्त्याच्या पोंच्यान जो आमचो उदकाचो कॅनल आशिल्लो तो तसोच पोंच्यान मेंटेन करून त्याच पद्दतीन त्या कॅनलांतल्यान फाल्यां सकाळी तो लीप करपाचो जालोय जाल्यार तो भितर वचून तो क्लीन करपाकूय मेळटा. अशा वेगवेगळ्या पद्दतीचे हांवें त्या खातीर म्हटलें हांवें कारण हो रोड बांदता आसतना आमी आमच्या स्वताच्या फंडांतल्यान बांदला. बरेचशे बाकीचे नॅशनल हायवेज आणि स्टेट हायवेज आमी डबल इंजिनच्या सरकारांत बांदताले आणि हो रस्तो तसो पळोवंक वचत जाल्यार आमी विदीन द जवळपास 500 दिसाच्या भितर इतक्या रिकॉर्ड टायमान रस्तो जो कंप्लीट केला त्या खातीर हांव कॉन्ट्रॅक्टराचें अभिनंदन करता. सगळ्या जितके लँड ओनर्स आसात दोशी सायडींतल्यान वयर आनी सकयल हांव तांचेय बी आभार व्यक्त करता की तांच्यांनी सहकार्य केलें. आपले लँड कॉम्पेन्सेशन आहा पळय न्ही तें घेवन तांच्यांनी खंयसरूच कोणूच आमकां केसी फायल करूंक ना, ऑब्जेक्शन फायल करूंक ना. त्या खातीर तांकांय बी आयच्या दिसा हांव देव बरें करूं म्हणटा. हो रस्तो म्हणजे ज्यांचें योगदान आसा तांचे फेलिसिटेशन म्हाज्या हस्ते जातलेच. पण आमी सातत्यात पळयता की ह्या रस्त्याचो उपयोग तसो पळोवंक वचत जाल्यार इट इज एन इंडस्ट्रियल कॉरिडोर. हांगासर तुमी कितलेशेच फावटी पळयताले किंवा पिसुर्ले इंडस्ट्रियल इस्टेट, फोंडा इंडस्ट्रियल इस्टेट, बिचोले इंडस्ट्रियल इस्टेट ह्यो सगळ्यो गाडयो बिचोलेंतल्या बाजारांतल्यान वयताल्यो आणि बिचोलेंतल्या बाजारांतल्यान वयता आसतना सगळीं हायस्कुलां ह्या कंप्लिटली बिचोलेंतल्या मेन रोडाचेर मार्केट तर आसलेच पण मागीर तुमचे बिचोलेंत आसतली 4 काय 5 मेजर हायस्कूल. दनपारां जर इस्कॉल सुटल्या उपरांत पळयत जाल्यार जवळपास 1,500 ते 2,500 भुरगीं ही त्या रस्त्यार आसतालीं. रिस्क खूब व्हडली आशिल्ली म्हणजे खूब मोठ्या प्रमाणात हाज्याय पयलीं ते एक्सिडंटूय जाल्या. त्या खातीर आमकां ट्राफिकाक कंट्रोल करता आसतना ह्या 3 इंडस्ट्रियलच्यो सगळ्यो गाडयो ह्यो बिचोलेंतल्या रस्त्यांतल्यान वयताल्यो, मेन बाजारांतल्यान वयताल्यो विच इज ऑब्स्ट्रक्शन फॉर द हायस्कूल. बाजारकार ह्या सगळ्या लोकां खातीरय बी येवपी वचपी लोक, स्कूटर घेवन वचपी, 2 व्हिलर, 3 व्हिलर, 4 व्हिलर्स ह्या सगळ्यां खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट जातालें. पण ताच्या खातीर आमी हो हाय स्पीड 4 लेन रोड जाका आमी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर ह्या पद्दतीन ताच्या मेन्शन करता. दुसरी गजाल आमकां हो रस्तो जो उपयोग जातलो हो फक्त म्हणजे सांखळी आनी वाळपयकारां खातीरच न्हय. हांव तुमकां कळपा खातीर सांगता, थोड्या जाणांक अंदाज येवंक ना म्हणजे जवळपास सावर्डे आनी धारबांदोड्या ह्या भागांतले लोक फाल्यां सकाळी जेन्ना मोपाचेर वयतले तांकां तेवटेन फोंड्याच्या त्या कंजेशन रोडाचेर वचपाक गरज ना. तांकां हो रोड आमकां मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा एअरपोर्टाचेर वचपा खातीरय बी इज द फास्टेस्ट रोड हो बिचोलेंतलो रस्तो ठरतलो.